आयज जे तुम्ही चावडी कुंभारवाडा चावडी जे नाटक केल्लें आसा ते चोर येता धांवन हें जे पब्लीक आसलेले बरी करमणूक जाली आनी तांकां जे कोण आयकताले तांकां सारकें कळोन येयलें की गोंयांत आमच्या कितें चलता तेन्ना आमी शादू रावचे की गोंयांत अशें सोडून दिवचें न्हू. जर अशें जालें जायत जाल्यार आमचें गोंय आबार जातलें आनी आमकां म्हणटा तें हांगा रावपाक म्हणटा तें कशेंच शक्य जावचें ना. आमी गुलाम जातले. ह्यान पयलीं गुलाम जाल्ले आसले पोर्तुगीज तांकां पोर्तुगीजांक कशें धांवरून घातले ते आमचे जे फ्रिडम फायटर आसले तेंच्यांनी बरेंच हें करून फायट करून त्या पोर्तुगीजांक तेंच्या जाग्यार जायंचो जागो तांकां दाखयलो. जर आतां आमकां जर तांकां जे कोण परकी येतात दिल्लीकार येतात खंयचे खंयचे लोक येतात जर तांकां जागो तेंचो जागो दाखयतलो जाल्यार आमी तेंच्या बरोबर फायट करची पडटली आनी प्रत्येक हेका तांकां आडवणूक घातली आनी तांकां जें कितें करूंक दिता तें करून दिवचें न्हू इतलीच विनंती.